नमस्कार. आज आम्ही असा गोय महाविद्यालय म्हणजेच गोवा युनिव्हर्सिटी भायल्या रस्त्यार तशेंच मनोहर पर्रीकर लॉ स्कूलाच्या मुखार आनी एक असुरक्षीत विषय तुमच्या नजरेक हाडून दिवपाचो यत्न करता. सुंदर आमचें गोंय, पांचवेसार आमचें गोंय अशें आमी गोंयकार तशेंच भायल्या राज्यांतले लोक तोखणाय करत आसता आनी ह्या गजालीचेर आमकां भोव अभिमानूय आसा. पूण हांगासर पळयात, ही पायाभूत सुविधा अंतर्गत बांदिल्ल्यो ह्यो फुटपाथीचेर पांचवेसार झुडपांनी अतिक्रमण म्हणजेच एन्क्रोचमेंट केल्लेलें आमच्या नजरेक येता. आतां हो प्रश्न उप्रासता तो म्हणजे हे नितळ करपाची जबाबदारी बरोबरूच खबरदारी कोणे घेवपाची. PWD खात्यान ज्यांनी ह्या फुटपाथी बांदल्या वो लोकल स्थानिक पंचायतीन ह्या महाविद्यालयाची शिकपी भुरगीं तशेंच हांगासरल्यान पासार जावपी लोकांक तर थेट रस्त्या वयल्यान चलचें पडटा. मागीर अशा तरेन जिवाक धोको निर्माण जाता. कांय वेळार व्हॉट द हेल ऑथॉरिटी डुईंग अश्यो रिएक्शन आमकां बऱ्याच वेळार आयकपाक येता. मागीर आमचे सरकारी बाबू अथवा कन्सर्न अधिकारी अशा गजालींचेर कित्याक काम करिनात. लोकांच्या टॅक्स पेयरांच्या पयशांनी पगार मेळोवन हे लोकांक बरी आनी सुरक्षीत सेवा कित्याक पुरयना. ह्या सरकारी बाबूंक कोणाचोच वचक ना काय सरकार स्वता निद्रिस्त जावन रावल्या. ल्हान ल्हान गजालींनीच समाजा भितर व्हड बदल घडोवन हाडपाक शकता. पळोवणाऱ्यांनीच हाचेर विचार करपाची गरज आसा.